ಮೂಜತ್ ಮುಣಿಯೋನು आमी कूक कष्टूची जावं एक झाडांनो काणांत साली आमी करडून काडचे ते देखून हांव आतां करडूची दाखयता कशें म्हणून चिके काम चड जाल्यार हेजी रुची चड जाता. पेशन्स ताण मेळोवका आमकां जाल्यार ही खावच्याक हे रुची जाता. सुकन अशी जिवे असल्यार सुलभ काडच्याक चिके दवरून जाल्यार गरकड्याची ಸ್ವಲ್ಪ काळ सुकता तेन्ना काडच्या चिके कष्ट उदकांत घालका जाता. ताजी मिशी काडका एक उपकारी येता आमची गेल्यांक कुका उपकरी खूब दाल उबी तरी गाद्यान दाखून येतना जावका. कुका उपकर म्हळ्यार तितली प्रीत आमची गेल्यांक. व्हड कूक आसल्यार वची जाता बटाट्या वरी थोडें पावता. चिके सान्न कूक जाल्यार शिजोवन सोंग करूं येता काडूंक कश्ट जाल्यार. कडेन आमची गेल्यांक 4 रांदे बारी फेमस कुकाची. कूक मेळ्ळें तेन्ना चोडांक जायना. भाज्जेनी कूक घालून आमशी भाजी आमशी कुळितनी कूक घालून कुळता कोद्देला आनी उपकरी आमगेली फेमस रांदयो. हे खूब चांग आसा जिवे आसा व्हड आसा ते देखून वगी जाता. एक 1 जाणां जावची उपकर घडये भितर करूं येता. फुरसत नातिल्यान रात्री उपकर करूं येता. इकडे एक जण सान्न आसा ती ताजी जाल्यार साल काडूं जाता काडया ग्लास घालने आनी धुवन शिंदुया. एक करून एक पण तशें मातशी पुरा वच्चे तशें धुवया. आतां हांव तुसोण हांव सपोज करून शिंदिता. चिके शार्प डोळे आसल्यार लायक साना इदन दवर अशें अशी सपोर करून शिंदुका. साधारणशी एक सायज जाल्यार सांग व्हड सान आशिल्लें तेन्ना आमी अशें करता. आमगेले एक सायज जाल्यार कट्ट जाल्यार सांग सपूर शिंदल्यार रुच म्हणून म्हणटा ती जाल्यार इतले सपूर शिंदुचे. आड्डोळ शार्प आसल्यार जाता एक पण बड्ड आसता ताका देखून हाका शार्प आड्डोळेर करा ती सांग जाता. आतां कूक शिंदून रेडीचे आनी पुटा करून घेवचे वापस ताजी माती वचचे ते दवळते बण्ण वचचे ते दवळते. आमतून सपूर माती आसचे पुरो त्या देखून आमी 2-3 उदक पुटा करून धुवपाक जाता. उदक धुयेन जळजळान वयल वयल्यान काडल्यार माती पगरता आसल्यार मीठ घालता. आतां उदक घालून चिंचाची कितलें चिंचा जावका म्हण एक अंदाजार उदक घालचें तांकां शिजता तें. आतां मीठ घालचें नाका बा हाका कुकाक मीठ उणें चड घालें मिठशें जाल्यार खावच्याक जायना. हगूर अशें करून घाल तुगेले अंदाजार. घाल घाल अशें करून घाल पुरो उणी जाल्यार व्हडलें घालून घेवचें. आतां मी कायल दवरवचें. ताका तेल घालका चडचें जाल्यार मस्त चड घाल्यार सोडता त्या कडेन रे ते देखून हद तेल बाकी उपकरे पशी चिके चड
तेल घाले हांवें ही मिरसांग देंट काणू हांगा कुडकी करून दवरून घेयात सासम पटपट आयली कुडले मिरसांग घालपाक रेडी दवरले जालें बरें रेडी जालें जाल्यार तितली बी उणी पडो गुर एक कट्ट घाले पळय हांव सासम घालता सासम घालून उजलायता काय करायची किती पट्टी केलं तरी रामनाड मिरसांगी शिजायची आणि उकळायची मिरसांग भाजत आहे चिकल्याची त्यानंतर अशीच करता झाली मिरसांग समजली छान उजळ आता हाका मीठ आनी घालना उदक कयता कूक उपकरी मिरची घालता हळूहळू वापरता उद्द गोड करता आता आमी घालेलें उदकान मिठान हें शिजून येता फोड उजो दवरका 5-10 मिनिट फोड उजारी शिजोवका शिजून आसता तें शिजून जालें मागीर एक पण चाळका शिजून जालें म्हणून फायनल न्ही तरवेशिलें एक म्हणून आनी दांगचे वापस उदक आसा तें देखून साण उजारलें आनी शित आसता तें शिजू ते दवरता आमी राखूका उदक घालचें ना आतांच उदक उदनांतल्यार घाली येता आतां उदक आसा दाखयता पळय उदक आसना आनी तूं शिजून येवच्या पुरो कडे भाजूका न्हू तें मस्त उदक घाल्यार वेळ वता शिजला देखून आमी साण उजार ಸ್ವಲ್ಪ शिजोवन कडे अशी करून भाजचें कसं उपमा आणि तू सोय घाल येतो नाही ಕೆಲವು ಜನ ಕುಂದಾಪುರ ಸೈಡ್ ಸೋಯ್ घालतात उपकरेक आमगेले कोडयाल सायडाक उपकरे सोय घालनात आमी तुगेले बापा मान सांगल्यावर सोय घालनात कुका उपकरेक बाकीच्या घालतात ती जाल्यार कुका उपकरेक सोय घाल्यार लायक जायना सो हांवें घालना शिजल्यार भाजून काडचें शिजून घातल्यार उदक घालचें आतां पळोवचें संद जावन शिजला आता शिवदार सोडून भाजूचे पण ताका थळथळांनी येवन तेलांनी घेवन लायक जाना कडतें घाली घातल्या दिसता आता मी राखू का कितें राखू का म्हळ्यार ही समज चिके भाजून येवता उजार कायले रुंदी कायलेस ना ते चारी दिकांनी लागता तेन्ना वगी जाता तुगेले स्पेशल स्टाईल चिकेची बर्न करचें होय बर्न केल्यार चिक्की ऑरेंज येता आमगेल्या घरकडे कायलण म्हणून अशें ना पितलीचे काश्याचे कायलणांत वगी लायता भाजयता म्हगेले आसा जाल्यार आमकां करना म्हाका चिक्याची मुयी गाणशी ते कायलणां केल्यार म्हणून हांव राबोन आतां असल कायलेन सूर केला लोखंडा कायले आसल्यार लोखंडा कायलेन घाली येता कोडी जाल्यार चिकन रुंदळ जावन भाजचें जावका मुळां लागूनच त्या देखून भाजल्यार मात्र कुका उपकरेक चिकन रूच लायक आसा आनी लो फ्लेम हाई फ्लेम करे हाई फ्लेम करका म्हणून हाई फ्लेम करे एका बंद करपाल्यार चिकन काय त्या देखून जाय तेतून जाय जाल्यार ऑफ करतना चिके फुडें हें करूं येता फोडकून सान करूं येता ऑफ करूं येता पळय अशी ताबून बसता पळय हें भाजून मेळचें म्हणून पळय ताबून बसता तें भाजता तें भाजतना थोडें मुळां लागता तें लागीं अशें कांय भिवका म्हणना पळय अशें करता राबल्यार जालें भाजता तें भाजिले शिवाय खाली उदकां शिजोवन काडल्यार कुका उपकरी रुची ना अशें करून चिकें तेल आनी आसतना तें अशें भाजल्यार हात सोण अशें चिकें चाळल्यार आंगारा बुका रांदयसा न्ही काम चड चिकें वड करता वगी जाता
पेशन्स असल्यारी लायक कोण बच्चा बैसू येतं नाकू मस्त ಈ ಕರ್ಪಲ್ಲರಿ ಕಾಯಿ ರುಚಿ ವಸ್ತನ ಬದಲಾವರ್ जातना जरा करपाट कसा चंद आहे वतना आणि फुटी जाता असं चंदच पड आणि का बाजू का झालं बाजू येतं पुस्तक केल्या ना पेशन्स केल्या ना Okay, so the Kooka Upkari is done. Now time for the debriefing. Bapma, what are your thoughts about Kooka Upkari? What are some... उपक्रम गेले की डेलिकेसी आम कूक सुरू झालं कुठले आम्ही बाई मनशा कूक म्हणत गो म्हणून वचून कूक हाणू उपकार करतात कडे आणि ताजी कसं म्हळ्यार कुळीत आणि कूक कोद्दल करतात भाज्जेनी कूक घाल आमशी करतात भाज्जे आमशी कडेरी सण सण वरल्यार सोलोच्या जायनातल्या सिजोन सॉंग करतात अशी कुकाचे व्हेरायटी रांदे करून घेवन रुचिरी कूक खातात ते कूक कसं लायक म्हणजे सीजनल कडे केन्नाय वर्सा मेळना ऑक्टोबर देखून जानेवारी थंय साधारण कूक आसता तेन्ना जेन्ना कूक खावचे कांय हे लोकल सगळे इंडियान कूक जायना ते देखून आमगे गांवची रांदेकाई बाकी सिटी वत ते आमची अशी न्ही सोणा अशी वचून घेऊन खातात But very nice. That's the Kooka. If you have time, then you can roast it a little more. Yes. The more you roast it, the more flavor it gets because the water that was used to cook it will become will start evaporating and all the salt will still remain inside the Kooku. Okay, cool. So now it's time for the taste test. Let me get a spoon. Naka water naka spoon na karta. एक स्पून असं वाटतं This is delicious, very very delicious. So it's a very seasonal vegetable as Bapma called it. It's not a vegetable, it's a tuber. It's a very simple ukkari, but it tastes very delicious. So I think you should try it at home. I hope you enjoyed the video. Thank you for watching it.